बाई हालींच एक इन्व्हेस्टमेंट कंपनीचे उद्घाटन वेरें हांगासर जाल्लें आसा आनी तुमी हाजेर एक कंप्लेन फायल केल्ली आसा. हाजे विशीं आमकां सांगात. कितें जालां मरे, पयर गोमंतकाचेर एक पयल्या पानार एक जायरात येता आनी जायरातीचेर एक मदीं एक नंदी बैल दिसता म्हाका. तो नंदी बैल जो स्टॉक एक्सचेंजाक मुंबय आसा पळय तसलो नंदी बैल तो. आनी म्हाका म्हटलें हें आनी आमच्या आनी सकयल येता दिगंबर कामत माजी मुख्यमंत्री विद्यमान आमदार मडगांव इनॉग्रेशन वेऱ्यां वेनी बिनी कांय ना. जेन्ना सांजच्या वेळार हांव घरा वयता अचानक सोशल मिडियाचेर एक व्हिडिओ दिसता दिगंबर कामत त्या स्ट्रक्चराचें इनॉग्रेशन करता. आनी जे स्ट्रक्चर आसा पळय ते म्हाज्या घरा कडेन लागींच आसा, मेन रोडाक टच जो वेरे कांदोळी आमचो बिजी रोड म्हणटा पळय त्या रोडाक स्ट्रक्चर ते. आनी ते पयल्या उपरांत इतको राग येयलो. पयलींच आमचे रोड कमी आसल्या कारणान एक्सिडेंटान मनीस मरत आसा. एके सायडीक गोंयचो मुख्यमंत्री अवेरनेस करीत आसा रोडार रोड सेफ्टी लागून कितें करचें खरें. आनी हें स्ट्रक्चर येदें व्हडलें बांदलेलें आसा. येणाऱ्या काळान थंयसर कितें जायत तो नेम ना. आतां इनॉग्रेशन करच्या पयलीं जे कोणी कितें आस्थापन घातलेलें आसा पळय जवळ जवळ म्हाका दिसता 30 ते 40 लाखाची जायराती पेपराचेर खर्च केल्ले आसा. जेन्ना कसलेंय फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट उबें करता पळय तेन्ना खरें म्हणशें जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंटाचें मागीर रजिस्टर ऑफ कॉर्पोरेटचें परमिशन घेवचें पडटा. कित्याक आतां फ्रॉड केसी खूब चलिल्ल्या गोंयांत. लोकांक अशी फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट घाला पयशे गोळा करप आनी पळोवन वचा. आनी जे फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट उबें केल्लें आहा पळय ताका कसलेंच परमिशन ना. हें म्हाका आमच्या रेंज मागूचो सेक्रेटरी जो केशव फडटे पळय तिणें उरयली म्हाका काल जेन्ना सांगलें पळय तेन्ना इमिजिएटली चीफ सेक्रेटरीक डायरेक्टर ऑफ पंचायत लोकल पंचायत आनी रेंज मागूस हेल्थ सेंटर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड PWD आनी पुलीस डिपार्टमेंट PI आनी SP कंप्लेंट केली इमिजिएटली एक्शन घेवची. आनी बरयलां पंचायती कितें हें डेमोलिशन करचें म्हणून. कारण कितें आसा फाल्यां समज हेंच्यांनी पयसो बी कितें गोळा केलो आनी ते समज पवळे हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो कोण. आनी दुसरें दुर्दैव म्हणजे कितें ह्या इनॉग्रेशनाक आमची सरपंच जी आसा सुस्मिता सुभाष पेडणेकर आनी तिचो घोव सुभाष गोपाल पेडणेकर दोगांय उपस्थित आसली. फाटल्या दिसांनी असो ते इश्यू जालो 3-4 म्हयन्या पयलीं कोणी बाबड्या सांजेन जेवंक नासलेल्या मनशान एक घर बांदलेलें आनी तें घर थोडे रस्त्यार येयल्लें म्हणून ही सगळी पंचायत मंडळ तेजें घर मोडपाक गेल्ली. आनी तांकां धमकी दिल्ली 2 दिसां भितर तुमी तें घर मोडिना जाल्यार आमी तुमकां पुलिशेन भितर घालतली म्हणून. आतां हो जो न्याय आसा पळय हो सर्वसामान्यांक वेगळो आनी पयशाकारांक वेगळो. तेका लागून आमी ते कंप्लेनीन हांवें क्लियर मेन्शन केल्लें आसा. सरपंचाचेर ऑलरेडी हांवें रिमूवल ऑफ पिटिशन डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन फायल केल्ली आसा. ही म्हाजी कंप्लेन एड करची आनी ताका विदीन नो टायम पोस्टा वयल्यान सॅक करची. कित्याक ती जो घोव आनी ती दोगांय जाणां ह्या इनलिगल कन्स्ट्रक्शनाच्या वेवसायान दोगांय जाण इनवॉल्व आसा. आनी हे रिटर्न म्हाजे पिटिशनान हांवें सगळें डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक बरयल्लें आसा. तुमचे ते कंप्लेन जाता तुमी बरे की विदाउट परमिशन म्हणून तेका परमिशनूच ना कसलें न्हू. जेन्ना रोडाक तेकोन थंयच्यान आमचो तो मेन रोड थंयच्यान 12.5 मिटर भितर वचपाक जाय. फाल्यां तें कमर्शियल आसल्या कारणान ते फाल्यां बाबा कोण मनीस येतले पळय ते गाडयो थंयसर फुडल्यान पार्क करतल्यो आनी वयतल्यो. हेज्या पयलीं 6 म्हयन्या पयलीं थंय 2 भुरग्यांचो मृत्यू जाल्लो आसा. इतके कंजेस्टेड रोड आसा ते आमचे. आनी पर्यटन जे आसा पळय कांदोळे कालांगूट वचपी आहा तो सगळ्यांक तो रोड मेन यूज करता. जेन्ना आमी सुद्दां घरा वयता पळय आमकां एक्चुअली थंय 15 मिनटाची वाट पण एक आमकां 1 वर लागता घरा वचपाक आमकां बेतीनच्यान आमच्या घरा कडेन वचपाक. त्या बिजी रोडाक हेंच्यांनी थंयसर ते कन्स्ट्रक्शन बांदप त्या फंक्शनाक माजी मुख्यमंत्री विद्यमान मडगांवचो आमदार उपस्थित रावप. त्या फंक्शनाक विद्यमान सरपंच सुस्मिता सुभाष पेडणेकर रावप तिचो घोव थंय रावप म्हणजे इनडायरेक्टली ही सगळी ताका बेकायदेशीर कामांक सपोर्ट करता हेचो अर्थ जालो ना. पयलोच आमचो रेंज मागूस पंचायत मोठ्या प्रमाणात भ्रश्टाचार गुंतलेली आसा त्या गोंयाभर फामाद आसा. तितून हो एक आतां भाग एकठांय जालो. तेन्ना म्हाजी तशी न्हू सर्वसामान्यांची मागणी आसा ह्या स्ट्रक्चराचेर पंचायती आनी PWD एक्शन घेवपाक जाय. दुसरें म्हटल्यार तेणी कितें आपलें कितें केलां सेवेचे बॉक्स बांदलेले आसा सकयल टॉयलेटाचेर आनी जी मेन पायपलायन पळय आसा न्हू ते सेवेच्या मुच्च्यान गेल्ली आसा. फाल्यां येदा कदाचित समज ती पायपलायन समज फुटली म्हणजे ते गुमुताचें उदक पायपांच्यान वचून ते सर्वसामान्यांच्या घरांत पावतले. हेची दखल कोण घेतलो. तेव्हा हांवें जी कंप्लेनी बरयल्या हेल्थाक पोल्युशन कंट्रोल आनी PWD हेंच्यांनी येवन ती चेक करचें पायपलायन कशी गेल्या ती आनी जे रोड वायंडींग गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी तेणें एक्वायर केल्या पळय ती हेंचे डेमोलिश करून ती रिस्टोर करपी परती प्रॉपर्टी. इलिगल कन्स्ट्रक्शनच्या बाबत तुम्ही सरपंच किंवा जो माजी मंत्री कोण येयल्लो तांकां फोन करून कितें विचारलें तुमी हेच्या बद्दल.
हय आमच्या माजी मुख्य दिगंबर कामतीक हांवें काल फोन केल्लो आनी तिका फोन तेजे एक बरें दिसता कित्याक तो फोन उचलता फोन उचलल्यान ताका सांगलें बाबा म्हाका म्हणलो आयलें सर म्हणल्यार तुमी वेऱ्यां बी इनोग्रेशन हय येयल्लें कितें जालें कितें हांवें ताका सांगलें बाबा तूं जे हेका येयल्लो इनोग्रेशनाक तें टोटली इलिगल आनी रोड बायंडिंगेज बांदना म्हणून तेन्ना तो म्हणलो आपल्याक तितकें तें कांय खबर ना पण हांवें ताका विचारलें तूं येवन विचारून तुमी चवकशी कित्याक करूंक ना एज अ मुख्यमंत्री माजी मुख्यमंत्री म्हणजे जबाबदारी आसता कित्याक प्रशासन कशें चलोवचें आनी ताका सगळें खबर आसता ताका लागून तुमी चवकशी करपाक जाय आसली बाबा ताका लायसन आसा हें नासा ते म्हणलो ना आपण तें करूंक ना म्हणून हांवें ताका कितें म्हटलें आतां हेका लागून म्हटल्यार तुजेंय नांव तें कंप्लेनीन घालता म्हणून आनी तुका सांगपाचे प्रश्न कितें सांगलें तुका कळोवपाचें कारण फक्त कितें तुका बेश्टी लज बी जायत म्हणून बेश्टी तुजें नांव घाण जायत की त्या उत्तराक म्हाका कितें सांगलें आपण ती सगळी लज बी सोडलेली आसा म्हणजे हेजो अर्थ तो निर्लज जालो ना आणि हेचोच अर्थ तुमी दिगंबर हेचो दोन अर्थ जाता एक दिगंबर आनी दिगंबर अवस्था सध्या तेजी दिगंबर अवस्था जाल्ली आसा तेका लागून तेणी सांगलां कितें बाबा आपल्याक लज बी तशें कांय ना कितें आसा पळय एजन्सी एक्शन घेतली तितून आपण मोदी आनी पडना म्हणून हें म्हाका दिगंबर कामतीन काल फोनार सांगलां